तुझ्या आकांतांत मुझे सवेराव सर्वेस्परा मुझ्या आकांतांत मुझे सवेराव सर्वेस्परा जो कोण महोन्नताच्या आसऱ्याखाल रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत जियेता तो सर्वेस्पर म्हणटा तूं म्हजो आसरो म्हजें कोटें म्हजो देव तुजेर हांव विश्वास दवरतां मुझ्या आकांतांत मुझे सवेराव सर्वेस्परा तेदुआं कसलोच अनवर तुजेर येवचो ना कसलीच पिडा शिडा तुज्या तांबासरशी पावची ना खंयच्याय न्हिदवेशी तुका राखोंक आपल्या दुतांक ताणें हुकूम दिल्या मुझ्या आकांतांत